बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमका सुमेस्तांक कर्मिलित यासकांची नावी मोगसो प्रणाम. कर्मिल प्रेरण देवाच्या उतरच्या नियडाक स्वागत. आज अद्वेंताच्या दुसऱ्या हप्त्याचो मंगळार. समातेप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 18 वळी 12-14. जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, तुम्ही किती म्हणतात? एक मनशाक 100 बोकरे आसात म्हणया. तांचे मदलो एक बोकरो सांडून वसत जाल्यार हेर 99 दोंगरार सोडून सांडून गेल्ल्या एकाक तो सोदून वेसोना? आणि तो ताका मेळत जाल्यार सतत हांव तुमकां सांगता, सांडून वसनातल्या 99 प्रास हाचे वयर तो चड संतोष पावता. तेच परी ह्या ल्हाना मदलो कोणूच एकलो नाश जाय नये म्हूण तुमच्या सर्गींच्या बापाची कुशी. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. सांडून गेल्ल्या शेळयेची वपार कितले पोटी आयकल्या आमी न्ही? मस्त पोटी आयकल्या. बारीच मोठवी वपार आनी आमी जायते पोटी ती आयकल्या. आणि सडताव ही वपार आयकताना आमी कितें चिंतचे आसा? सडताव आमी त्या सांडून गेल्ल्या शेळयेक सरी करचें आसा. वय की नाही? तर त्या उरल्या 99 विशयंत कितें? 99 सोडून त्या एका शेळये फाटल्यान गेल्ल्या वेळार हे 99 कितें चिंतले? तांकां एकसुरपण भोगूंक ना? तांकां भूक लागोंक ना? तांकां भेंड दिसोंक ना? तर या 99 सोडून एका फाटल्यान गेल्ल्या त्या गवळ्याचें वर्तन आमी कितलें सोमा म्हणयेत? कोणी शीतकावचो मनीस जाल्यार 99 सोडून एका फाटल्यान वसोत गी. भाऊ नी बनिनो, मनशा राजावाकाल आमी चिंतलें जाल्यार हो एक बुदवंतू गवळी न्ही. नांतर 99 सोडून एका फाटल्यान वेता म्हळ्यार एकाक सोदून गेल्ल्या वेळार 99 जर न्हू कोणें वेलें जाल्यार, वा सुणे वागटान येवन केलें जाल्यार, वा आनी एका गवळ्यान येवन सोरून वेलें जाल्यार, वा हे खंय धांवलें जाल्यार, भाऊ नी भयणीनो, ह्या ओपारीचो अर्थ कितें? जेजून ही ओपार सांगली देवाचो मोग कितें म्हणून आमकां शिकोवच्याक. तितलेंच मीत मेर नातलोलो देवाचो मोग आमकां समजोवचे खातीर जेजूनी वपार सांगलेली.
तुम्ही चिंतात गी देव या नोवांक सोडणू ताचे वेटल्याक येता म्हणून तो सोडना कित्याक सोडना म्हणून कीर्तनगार बारीक सापुरबायन सांगता 139 कीर्तन देव सर्व जाणार म्हण त्या कीर्तनाचे टायटल आसा आणि थंय तो कीर्तनगार म्हणटा पळया, तुझ्या आत्म्यांतावन हांव खंय म्हूण वचूं देवा, तुझ्या आत्म्यांतावन वा तुझ्या दोळ्यांतावन हांव खंय म्हूण वचूं, तुझे मुखलो हांव खंय म्हूण फळाफळ घेवं. पळय आद हांव फातकादारलेंच बोल्या फाटल्यान लिपलो माजर दोळे धांपून दूध पियेता खंय कोण्णा गी कळना जो म्हूण दोळे धांपल्या ताका मात्र कळना पूण उरल्यांक कळनाय. तशेंच आद हांव लिपलो पूण देवात हांव लिपोंक 7 दीस जालें गे. देव आयलो आनी विचारलो आद हांव तूं खंय आसाय. पळया, तुज्या आत्म्यांतावन हांव खंय म्हूण वचूं, तुजे मुखलो हांव खंय म्हूण फळाफळ घेवं. सर्गार हांव सोडोन जाल्यार तूं थंय आसाय, पातळांत हांव आड पडोन जाल्यार तूं थंय आसाय, फांत्याचे पाकटे लावन हांव उबोन जाल्यार, दर्या पोलतडी वचून हांव वस्ती करीन जाल्यार थंयसरी तुजो हात म्हाका सोलोवन व्हरतलो आनी तुजो उजवो हात म्हाका घट धरतलो. काळोख म्हाका लिपोवन दवरूं आनी रात म्हाका वेडूंक घालूं अशें हांव सांगन जाल्यार तो काळोख लेगून तुका काळोख न्ही आनी रात दिसा बरी परजळटा. पण असल्या देवातावन आमी खंय वेचें, खंय वचूंक जायना. ताचे तावन सुकारी मारचे बरी ना. आनी हो देव इतलो सत्यवन गी आमी कितले मिलिय लोक आसो न्ही, हर एकल्याक पर्सनली तो मोग करता, कोणाकच उणें करना. पळय घरांत 4-5 जाणां भुरगीं आसलीं जाल्यार आवय वा बापय इल्लो तरी पक्षपात करता. प्रत्येक जावन ल्हानशा भुरग्याचेर 11च्या भुरग्याचेर मोग इल्लो सोडच. ते मनशा सैम तें मनशा गूण इल्लो तरी पक्षपात आसता, पार्शियालिटी, भेदभाव. पूण देव तशें न्ही, इतलो लोक आसा हर एकल्याक तो व्यक्तिगत रितीन पर्सनली मोग करता. तूं सांडून गेल्ली एक शेळी जावं वा त्या नोवा मदली एकली शेळी जावं, देव मोग करचो सोडना. ताचें फुल एटेन्शन तुजेर आसा. तशेंच ताचें अफेक्शन, देवाचो मोग, ताची निगा तुजे वयर सदांच आसा. तेदी करून मुखार भावनो निबडीनो ही जावन आसा बरी कबाळ. आनी हो बरो गवळी आमचेर केद दाळा आमी सुकून पडटा, केद दाळा आमी पातकान पडटा म्हूण पळोवंक सो देव न्ही. ताका कळीत आसा थोडे फावटी आमी बरें करूंक म्हूण वेता पूण पाड करता. पळया, मार्तान जेजूक रांदून वाडूंक प्रयत्न केल्ले, रांदून वाडचें, आयल्या सैऱ्याक सत्कार करचो, बरेंच. पूण जेजू म्हणलो ना, मोरयेन बरो वांटो विंचला. पळय, मार्तान कांय सूख करूं ना, जेजूक बरें करूंकच गेल्ली ती. पूण जेजू म्हणटा तशेंच आमी बरें करूंक म्हणून वेता पूण पाड करच्यांत आकेर जाता. जेजू कळीत आसा हें, जेजू कळीत आसा आमी अस्कत,
आमी अस्कत त्या देखून आमी सुखी केली जाल्यार आमकां ती दिवंक नव्यान जिवीत जिवंक तो आमकां आदार दिता. वय ते देखून मुखार भोवून न्ही बडिनो हो जावन आसा देवाचो मोग. आमच्या आत्मीक जिवितांत आमी खंय आसां तरी जावं पुरो त्या एका शेळये बरी वा आमी त्या पंगडान नोवाच्या पंगडान आसूं आमी खंय आसूं पूण आमची दिश्ट जेजूचेर आसूं. आमी तसो थाळो आयकूंक सदांच आमचें कान नीट करया कित्याक तो आमचो हात धरतलो आनी म्हाका सोलोवन व्हरतलो. ताचे तावन आमी सुखारी बरी मातशी बरी ना. तो आमकां पळयता, तो आमकां चलयता आनी तो आमकां पोंताक पावयता. भोवन आनी भयणीनो, आयचें किर्तन सुम्यातेय संतोश पावोवंक आपोवणें दिता. कित्याक संतोश पावचे? कित्याक सुम्यान केल्ली बसवणी आसा आपूण येतलो म्हणून आनी ती बसवणी तो पाळच्याक वेळ लागीं पावला. त्या देखून किर्तनाचो श्लोक असो आसा, आपले आमचो देव पदवेन येता. देवाची वाट पळोवन किर्तनकार म्हणटा की आपले आमचो देव पदवेन येता. कोणी आमगेर सैरी येता म्हणटना आमी संतोसता, आमी तयाराय करता, आमी आयती आसता. तशींच हांगा संतोष पावोवंक आयती आसूंक ही किर्तन आमकां उलो दिता. तर चिंतना मोतीन दवरून हें किर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. आपले आमचो देव पदवेन येता. आपले आमचो देव पदवेन येता. सोम्याक नवें गीत गाया. पृथ्वेच्या निवासियानो सर्वेस्पराक वाखाणा. सोम्याक नावाडा, ताच्या नावाक होगलाप दिया. आपले आमचो देव पदवेन येता. ताचे सडवणे विशांत दिसान दीस परगट करा. जनांगामध्ये ताची महिमा गाया. सर लोकांमध्ये ताची विचित्रा गजया. आपले आमचो देव पदवेन येता. सर्वेस्पोरूस आमचो राजा. समेस्तांक न्यायनितिकाल तो चलोवन व्हरता. म्हूण जनांगामध्ये परगट करा. आपले आमचो देव पदवेन येता. तर ताची हुजरी सर्ग सगळो उल्हासो. अख्खो संवसार आनंद भोगो. दर्यो आनी तांतले सगळे संतोषान गरजो. भुंयबाट आनी तांतले सगळे उल्हासाची बोब मारू. रानांतली रूख झाडां संतोषाचो नाद उठो. आपले आमचो देव पदवेन येता. कित्याक तो येता संवसारांत न्यायनीत स्थापीत करूंक, नितीन लोकांची मुनसुबी करूंक, सताचे वाटेन जनांगाक सोलोवन व्हरूंक. आपले आमचो देव पदवेन येता. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदांच सर्वदा. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, तुमकां येदळूच कळयल्ले प्रमाणे येवच्या वर्साची बायबल डायरी 3 भासांनी पब्लिश जाल्या. कार्मेल प्रेरण कोंकणींत, कार्मेल लायट इंग्लिशांत आनी कार्मेल ध्याना कन्नडांत. हर एका दिसाची वाचपां तातूंत आसात. त्या वाचपाचेर मोठो नियाळ आसा. किर्तन आसात. त्या त्या दिसाच्या सांताची जिणी आसा. मात्र न्ही, सुमार 20 पानां मागणी आसात. सकाळी सांजेची मागणी, नोवेना, बाळूक जेजूक समर्पण. आनी तुमकां कळीत आसा येवचें वर्स जुबलेवाचें वर्स आनी ह्या जुबलेवाक लागती हर विशय माहेत ह्या डायरेर आसा. तुमी खंडीत जावन ही डायरी वापर येत
आणि तुमच्या घरांनी आसजीत चल्ली डायरी तुमच्या कसकी मागण्याक घरांत मागणे करताना लितुर्जीक तयारी करताना ही डायरी तुम्ही वापरयेत. जे कोणी पेज स्पॉन्सर केल्ली आसा तांकां आमी येदोळचो धाडल्या ह्या हप्त्यान ती सगळ्यांक मेळटा. आनी कोणाक ही डायरी जाय तुम्ही पोस्टर ती घरा हाडूं येत. खंडी जावन बाळूक जेजूच्या पूण शेतान ती मेळटा, तशेंच हेर धार्मीक जाग्यांनी ती मेळटा. पूण तुमकां घराच हाडूंक जाय जाल्यार तुम्ही तुमचो एड्रेस, मागीर तुमकां खंयची डायरी जाय, खंयच्या भाशेची जाय, कितल्यो डायरी जाय म्हूण सांगले जाल्यार खंडी जावन आमी ती तुमकां घराच धाडून दिता. म्हजे नंबर आसा 9481263229. परत्यान सांगता 9481263229 ह्या नंबराक तुम्ही व्हॉट्सअप करून तिळचे. डायरीचे मोल 200 रुपये आणि पोस्टाचे 50 रुपये बांधले जाल्यार खंडी जावन तुमकां ती घरा येता. आता आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर एलियुसू, सिस्टर लुसिया दोगांय कर्मेलीत, जेरी जेकब डिकुन्ना बेळतंगडी तावन, रियोना कॅस्टेलिनो रियाद तावन, गेब्रियल पेस पुत्तूर तावन जल्म दिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचो आशीर्वाद तुमचेर हांव मागता. तशेंच देवदेन नातालीन डिकुन्ना बेळतंगडी हिका सर्वेस्पर देव सासनीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मेलीत याजक. परत मेळया. मोगसो.